and welcome to Herald TV, and today in our special Ground Zero report, we will take an in-depth look in the vehicle scrapping policy. The government of Goa recently notified the vehicle scrapping policy of Goa 2023 with the objective of removing polluting and unfit vehicles from Goan roads. Under this policy, all vehicles that have been in the service for over 15 years will be scrapped. How will this policy play out in Goa? Listen in. The government of Goa recently notified the vehicle scrapping policy of Goa 2023 with the objective of removing polluting and unfit vehicles from Goan roads. Under this policy, all vehicles that have been in service for over 15 years will be scrapped. Out of the 15 lakh vehicles registered in Goa as of 31st March 2023, approximately 2.10 lakh vehicles have already exceeded the 15-year mark. This means that these 2.10 lakh vehicles will soon be scrapped in Goa. Additionally, over the next 5 years, another 3 lakh vehicles are expected to reach the 15-year age limit, primarily comprising transport vehicles such as buses and trucks. However, Transport Minister Marvin Gudino recently announced that government vehicles would be the first to undergo scrapping in the state. This includes around 600 government vehicles, with a significant number being Kadamba buses. As a result, owners of private vehicles can breathe a sigh of relief for a couple of years. These government vehicles have already been taken off the road since last March. One of the critical components of the vehicle scrapping policy is the establishment of registered vehicle scrapping facilities. These facilities will dismantle and recycle the scrapped vehicles. The Goa government is currently searching for an agency to set up this facility in the state and has invited tenders for this purpose. The actual implementation of the vehicle scrapping policy will commence only after the facility is set up, which may take 1 or 2 years considering the response. Owners of vehicles that have crossed the 15-year service mark will have to deposit their vehicles at the designated facility and receive a certificate of deposit as proof of transfer of ownership. After the scrapping of government vehicles, the first batch of vehicles to be scrapped will be transport vehicles such as buses, trucks, and mining lorries. Commercial vehicles like taxis will follow, and private two-wheelers and cars will be the last to undergo scrapping. One unfortunate consequence of the policy is that mining trucks, which have seen limited use over the 15 years due to mining ban, will be scrapped without significant work done. There are approximately 18,000 mining trucks in the state, and a majority of these trucks have already exceeded the 15-year age limit. The primary objective of this vehicle scrapping policy implemented by the central government is to eliminate polluting and unfit vehicles, providing a pollution-free and accident-free environment for commuters. The scrapped vehicles will be recycled, resulting in resource conservation. Additionally, the policy is expected to create a demand for new vehicles which are fuel efficient, boosting the economy and generating employment opportunities. While the lofty objectives of this vehicle scrapping policy are commendable, concerns have been raised by various stakeholders in the state. Particularly, the financial burden placed on common individuals, especially those whose livelihood depends on these vehicles, such as taxi and truck owners, is a cause for opposition. As per the policy, the government will provide a 25% rebate on road tax when purchasing new vehicles, and some states have also offered discounts on new vehicles. However, the government needs to introduce schemes to alleviate the financial burden on the common people. Despite opposition, the vehicle scrapping policy is here to stay, and all 15-year-old vehicles will eventually go through the scrapping process in a phased manner. The focus now shifts to how quickly the government can establish the vehicle scrapping facility in the state and dismantle the 700 government vehicles. This process will undoubtedly take at least 1 or 2 years, during which people can breathe a little easier. Listen to what the Transport Minister has to say regarding this policy. See, सेंटरान नोटिफाय केला, आमकां आदेशूय दिला 15 years
करपा जाय म्हणून. Land is yet to be identified and nobody has so far come forward. We have asked people to give EOI, expression of interest. Once we publish that EOI, आम्ही पळयतले who is on board and where we can look at that. Nowadays there are measures which are being undertaken to even control the pollution as a consequence of scrapping of the vehicle. Everything is reused and reusable. We have to understand that. Number one. Number two, why scrapping of vehicle is being done? Because the pollution on the road will be less when there are 15-year-old vehicle, 20-year-old vehicle. Pollution चड आसता न्ही. Pollution कमी कसो करतलो. नवी गाडी जाल्यार तितले pollution आसना. तेका लागून we have to scrap the old vehicles as per the central government policy. Starting, for starters, we are going to scrap government run more than 15 years this. Even Kadamba has already been instructed. That's how we have to replace so many buses. We are conscious of that and we are doing it. Sir, what about the heritage vehicle? No, heritage vehicle, there is a different law altogether. Vintage car, there is a different law under which means they don't have to be scrapped. It is 15-year-old, there is no distinction. Petrol or diesel, it has to be scrapped as per the new policy. आणि आम्ही स्टार्ट करतानाच आमकां आदेश येयला की गव्हर्नमेंट व्हेकल पयले कर म्हणून स्क्रॅप करपा जाय म्हणून. Alternate fuels, obviously, promotion has to be done, whether it is on CNG or electrical vehicle, battery operated. We have to do that. Charging points have to be there. As I said earlier, whether the chicken came first or the egg came first. Once enough electrical vehicles are there, obviously, automatically, your charging stations are bound to come up, and they will come. We are ourselves, as the government, we have identified several places where we are going to have the charging stations. Rule आहा तो 15 वर्सांचो. गाडी कितली बरी दवरली म्हणून आमकां ते बदल करपाक मेळना. Let us be very clear on this. Okay. So these are exceptions to the rule, but we can't. So when you are that going is to the law. implement it? So जागो आयडेंटिफाय केलो Nako, we are in the process, Baba. Because फाल्यां तुमचेच माध्यमसून येतले हिंगा पोल्युशन जावपाचें आसा, हिंगा घालपाचें ना, परत जातलें न्हू. So केन्नाच्यान So जावपाचें? तेका लागून it has to be a carefully calibrated decision, carefully thought out location. All that we have to see. The implementation of the policy is being opposed by several persons. Herald TV spoke to some of them. Listen in to what they have to say. Recently, the state government and government has come with a call wherein they plan to scrap the vehicles after 15 years of their manufacturing or their purchase. Now, this has upset several the individuals, right from the commercial to the private vehicle owners to also the people who buy and sell vehicles. Today with me I have Mr. Kadam, who is a part of buying used vehicles and also reselling them, and who also has his hand in the scrap industry. So I have with me Mr. Kadam, who will elaborate more on this topic. Yes, sir. Yeah, I understand what you explained. Because जो मोविन गिजून स्टेटमेंट दिला की स्क्रॅप करपाक जाय आफ्टर 15 years. That is totally wrong. पयलीं ताणें आमचे वोटींग घेवंक जाय लोकांचे, ऑनलायन वोटींग वॉटेवर, की लोकांक विचारूंक जाय ताणें घराघरान भोंवन तो लोकांक कसो लोकां कडेन वोट मागूंक वयता घराघरांनी, तशें ताणें लोकांक विचारूंक जाय की तुमकां जाय नाका. समज 70% लोकांनी सांगलें की आमकां जाय जाल्यार तूं कर. पूण हांव ग्रावंड लेवलार भोंवता, सगळे लोक म्हणटा म्हाजे 1-2 गाडी वयतली, हेजे 2 गाडी वयतली, ताजे थोडे वेपारी आवारी बारी, पूण थोडे जाणटे मेळ्ळे म्हाका एजीड. तेंच्यांनी कितें म्हळें म्हाका की आमची स्क्रॅप जाय जाल्यार आमी इन्स्टॉलमेंट भरपाक सुद्दां आमचे कडेन पयशे ना. ओके, आय बाय स्क्रॅप कार, आय वील बिकम बिलियनर, नॉट मिलियनर, बिलियनर विदीन 2 years because I buy scrap car. But हांव म्हाजें शितना. What do you think about this scrap policy? See, it is all depend on state government. समज स्टेट गव्हर्मेंटान सांगता की आमचे स्टेटाक आमकां नाका, लोकांक नाका. दे हॅव अ पावर आमच्या लोकांक नाका की खारीज करचे. हे स्क्रॅप हे पॉलिसी हे खारीज करचे, हे स्क्रॅप करचे इन इंग्लीश. ही पळय ती पॉलिसी हाडल्या ती कोणाक लागून हाडल्या पळय दिसता तुका? लोकांक लागून हाडूंक ना. कोण स्क्रॅपिंगेक लागता पळय, कोण मंत्री लागता, तेणें चिंतूंक जाय की हे जाणटी आसता. खुबशे जाणां म्हाका जाणट्यांनी सांगलां
आमची बाबा गाडी स्क्रॅप जाय जाल्यार आमी कितें करुया. म्हाजे कडेन आनी गाडी घेवपाक ताकत ना आनी म्हाज्या घोवाक स्कूटर चलपाक जायना, म्हाकाय जायना. आमी ड्रायव्हर हायर करता की कितें जाय जालें, एक आजारी जायत जाल्यार हॉस्पिटलान व्हरपाक एम्बुलन्साक फोन मारत मातशें फियर आमी येयना ते जाल्यार हो कोण मंत्री लागता पळय कोण कन्सिडर आहा जाल्यार तेजी जिम्मेदारी दी. ताणें विचारूंक जाय सगळ्या लोकांक की तुमकां जाय या नाका, सगळ्या लोकांक भोंवून विचारूंक जाय ताणें. ते पोटा खातीरूच करता. तेंची एकूच गाडी आहा, एक कमर्शियल, तो आपलें एक घर चलयता. तीच स्क्रॅप जाली तो कसो घर चलयतलो. 4 जाणांची हाय लागतली. तो जो कोण लागता पळय करनाका तुमी. जे लोकांक पळय तुमकां कितें करूंक जाय न्ही लोकांक विचारा. जेन्ना तुमी येता वोटिंगेक तुमी लोकांक विचारता वोट म्हाका घाला. लोक डिसायड करता. तुमी भाशण दिता आपूण हें करतलो तें करतलो, तर तुमी हेंय लोकांक विचारूंक जाय. आपूण आमी स्क्रॅप करूंक सोदता. एक मंत्री धर तो कोण मंत्री लागता तो, आमी स्क्रॅप करूंक सोदता. तुमचें कितें आहा, तुमचें कितें आहा, एक सर्वे करा. तुका टायम ना जाल्यार तुमची टीम धाडा की आमी सर्वे करता, आमी स्क्रॅप करूंक जाय. तुमची सायन जाय येस ऑर नो. येस सर्वेर जाय आमकां आनी तेजेर समज 70% मेळ्ळें स्क्रॅप हें करा. आय वील नॉट ऑब्जेक्ट. आयज अखिल गोवा बस मालक संघटने तर्फे जी प्रेस आपयल्या तितून तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. आनी गेले 15 दीस सुमार जाले राज्यान वाहतूक मंत्र्याचो जो स्टेटमेंट येयला 15 वर्सां सगळ्यान पयलीं त्या मुद्द्याक हात घालतना तेचेर सविस्तर सांगपाक सोदता की वाहतूक मंत्र्यान जो स्टेटमेंट केला काही एक आठवड्या पयलीं की 15 वर्साच्यो गाडयो स्क्रॅप करप. आतां 15 वर्साच्यो गाडयो स्क्रॅप करप हे जे बील आहा सगळ्यान पयलीं हांव सविस्तर लोकांच्या म्हायतीक लागून पयलीं हांगा सांगपाक सोदता. जे बील आहा पळय ते बील 17 मार्च 2021 लोकसभेक जे मिनिस्ट्री ऑफ रोड अँड ट्रान्सपोर्ट हायवेचे जे मंत्री आहा गडकरी यांच्यांनी ते बील हाडलेले लोकसभेक आनी ते बील थंयसर पास जाल्या उपरांत इमिजिएटली आमचे जे उत्तर गोंयचे खासदार आहा श्रीपाद भाऊ हांकां घेवन आमी तेच सांचे दिल्लीन गडकरीक मेळयले आमचे डेलिगेशन ऑल गोवा प्रायवेट बस ओनर एसोसिएशनाचे. आनी आमी गोंयान गाडयो कितले किलोमिटर चलता, गोंयची टोपोग्राफी कितें आहा आनी गोंयच्यो गाडयो ज्यो 15 वर्सां जाल्यो तरी कशा कंडिशनान आसता हे सगळे तांकां डिटेल आमी एक निवेदन दिल्ले. आनी त्या वेळाचेर तेंच्यांनी आमकां एक ऑप्शन दिल्लो की गडकरी साहेबान एक ऑप्शन दिल्लो त्या वेळाचेर की तुमी जर CNGन वयता गोंयान जाल्यार तुमकां आमी रिलीफ दिता म्हणून फुडें, म्हणजे जो पर्यंत RTO पासींग करता तो पर्यंत तुमच्यो गाडयो चलोवपाक मेळटल्यो. हे जे पळय नोटिफिकेशन म्हणजे बील जे पास केला तितूंतल्यान गोंयांक आमी सायडीक काडटा म्हणून. त्याच्या उपरांत मागीर परत गोंय राज्यान कोविडाचो मोठ्या प्रमाणान वावर वाडलो तेन्ना आनी मागीर खंय तरी नोव्हेंबरान गडकरी साहेबान आमकां परत नागपुराक येवपाचें आमंत्रण दिलें. नागपुराक आमचें एक डेलिगेशन गेलें 16 नोव्हेंबर 2021 ह्या दिसा. त्यांच्या घरा कडेन तेणी आमची आपली भेट आमकां घडोवन हाडली तेच्या घरा कडेन. पयलीं आमी सगळो सर्वे केलो CNG गाडयांचो, मागीर आमी तांकां मेवळे गडकरी साहेबाक. तांकां सगळे डिटेल उलोवन आमच्यो गाडयो बँकीक आहा कशा रितीन हे ते बी सगळे तेंच्या मुखार मांडले. आनी तरी तेंच्यांनी कितें आहा CNG त्या वेळाचेर सवाय आसली 60 रुपया, ताका लागून आमकां तेंच्यांनी ऑप्शन तो दिलो. मागीर थोड्या दिसांनी CNG 100राक पावना फुडें मागीर परत आमी तांकां संपर्क केलो तेन्ना तेंच्यांनी आमकां एश्युरन्स दिले की जे लोकसभेन बील जे पास जाला, हांव परत एकदां सांगता, जे पळय लोकसभेन बील पास जाला तितूंतल्यान तुमकां गोंय राज्य म्हणजे प्रायवेट गाडयो ज्यो आहा तांकां सद्या तरी आमी वगळटले. आनी म्हाका अभिमान दिसता सांगपाक की तेंच्या डिसिजनाचो जे पळय नोटिफिकेशन येयलें ते बील पास जाल्या उपरांत एक्सक्लुझिवली गव्हर्मेंट व्हेकल पळय ज्यो आहा 15 वर्सां कंप्लीट जाल्या आनी गव्हर्मेंटाच्यो संबंदीत कॉर्पोरेशनां ह्या दोनूय कॉर्पोरेशनाच्यो आनी गव्हर्मेंटाच्यो गाडयो 15 वर्सां कंप्लीट केल्ल्यो स्क्रॅप करपाक नोटिफिकेशन येयलें. आनी आमकां तेंच्यांनी एश्युरन्स दिलें की 2-4 वर्सां तरी आपूण प्रायवेट गाडयांचेर डिसिजन घेयना, तेन्ना तुमची कितें बँक लोनां कितें आहा पळय ती तुमी हे करून घेया, क्लोज करून घेया, म्हणजे गाडयो चलोवन तुमचे रेग्युलर. ह्या आश्वासना उपरांत आमी शांत म्हणजे आमी खूब खोशी आसलेले. पुणून अचानक 8 दिसां पयलीं आमचो जो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आहा मोविन गुदिनो हेचो जो स्टेटमेंट येता हो आश्चर्यकारक आनी खंयच्या बेजीचेर काडलो हें कळना. कित्याक जर तो मिनिस्टर स्टेटमेंट काडटा, आयज आमी लॉ खंयचो फॉलो करता, एक्ट खंयचो फॉलो करता, सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो. आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट मिनिस्टर गडकरी तर आमकां तर एश्युरन्स दिता की आनीक 4 वर्सां आमी तुमकां रिलीफ दिता.
तर हांगासर मोविन गुदिनो स्टेटमेंट खंयच्या आधाराचेर काडटा म्हणजे स्क्रॅप पॉलिसीचे परत बील पळय जे आहा हे वेगळे पास जाला. आता स्क्रॅप पॉलिसीन कितें आसा की ह्या बिला अंतर्गत जर 15 वर्साच्यो गाडयो म्हणजे पयलीं कितें आसलें डिसिजन सरकारचे प्रायवेट आनी गव्हर्मेंट व्हेकल स्क्रॅप करपाचे म्हणटकूच मागीर खंय तरी जे स्क्रॅपवाले एक्झिस्टींग पळय सध्या स्क्रॅपवाले आसा पळय हे स्क्रॅपवाले कवडी मोलाच्या भावान गाडयो मागतले स्क्रॅपाक. ताका लागून सरकारान सगळ्यांक सेक्युअर्ड करपाक म्हणजे तेंच्या गाडयेचो योग्य तांकां मोबदलो मेळपाक लागून स्क्रॅप पॉलिसी हाडल्या आनी स्क्रॅप पॉलिसीच्या अंतर्गत सरकारान जे डीलर सध्या गाडयो विकपाक डीलर आहा तशे सबंद देशभर डीलर अपॉइंट करपाचो निर्णय घेतलेलो आहा स्क्रॅप पॉलिसीच्या अंडर. आता हे डीलर पळय जे आहा हे योग्य तरेन सगळ्यांच्या गाडयांचें व्हॅल्युएशन म्हणजे आता प्रायवेट वगळ्या म्हणटकूच फक्त उरल्या सरकारी गाडयो स्क्रॅपाक दिवपाच्यो आनी कॉर्पोरेशनाच्यो ते योग्य व्हॅल्युएशन करून ह्या गाडयांचे त्यो परचेस करून नितीन गडकरीजीन आमकां तेन्ना सांगला कितें की गुजराताक एक व्हडलो प्लांट येतलो त्या प्लांटान ज्यो पळय ह्यो गाडयो सगळ्यो व्हरता त्यो रिसायकल जातल्यो. पण ते म्हणटा की जुने 20-15 वर्सां जुने गाडी आहा ते स्क्रॅप करतले. आता आमी पॉलिसी बेगीनच लागू करपाचें आहा आनी प्लस ते अशें म्हणटात तातूंत तांकां पत्रकारान विचारलेलें की जुने गाडये कोणाचे खास गाडये आसतले ते गाडयांचें कितें म्हणजे हेरिटेज गाडये आसतले हेरिटेज गाडयांचें तुमी कितें करपाचें आहा. तांच्यांनी स्टेटमेंट केलो हेरिटेज गाडयां खातीर स्पेशल प्रोविजन आहा ते रस्त्यार चलोवपाक मेळटले तेंच्यांनी टॅक्स पे करून तेंचे गाडये तशेंच उरतले. दॅट इज अ गूड कार्स अशें म्हणटात. सरकारान म्हजो स्टेटमेंट आहा सरकारान जे ओल्ड कार्स आनी मोटर बायक जे आहा ते स्क्रॅप्स पॉलिसीन काडपाचें धोरण लागू केल्लेलें आहा 2023 हे म्हाज्या हिशोबान हे धोरण चुकीचें आहा. Government cannot bring this type of the policy against of the car owners because अशें सांगूंक सोदता कार ओनर्सांनी घेतलेले गाडये रस्त्यार जो सगळे चलता ताका स्क्रॅप करपाक सरकाराक डायरेक्ट अधिकार ना. ओके सरकार जर म्हणटा की कार्स आहा कारां खातीर गाडयां खातीर एक भारत देशान पोल्युशन वाडलेलें आहा. रस्त्यार फक्त एका मनशाची गाडीच चलता तो रस्त्यार थिंगार गाडये आडोवन दवरिना वो रस्त्यार गाडी बंद पडलेली गाडी थिंगा शिरकोन तो आपली ओनर आसता गाडी कसो तरी घरा घेवन वयता. कार ओनर्सान सरकारा कडेन कंप्लेंट घालूंक ना की हे गाडी आमचे खूब वाडलेले आहा हे गाडये तुमी गॅरेज आनी स्क्रॅपाक खंय तरी घेवन उडाय. आतां लोकां कडेन आपले स्वताचे ओन गाडये रावलेले आहात जे जुने गाडये जाल्लेले आहा गव्हर्मेंटाक ते रेग्युलर टॅक्स पे करतात. गव्हर्मेंटाची डॉक्युमेंटींग पॉलिसी आहा ती रेग्युलरायज करतात पोल्युशन सर्टिफिकेट घेतात फिटनेस करेक्ट करून घेतात आपली गाडी सांबाळून वेवस्थीत दवरलेले आहा. आनी 40-50-60 वर्सांचे जे गाडी आहात ते आतांच्या जे इंजेक्टर गाडये काडलेले त्या गाडये पेक्षा 7-8 पटीन 10 पटीन सॉलिड आहात गाडये. सरकाराक म्हजें सांगणें आहा जर हेरिटेज गाडयेन जर गाडयेचो सरकार दवरपाचो कन्सेप्ट आहा तो जर हेरिटेज गाडी जर स्क्रॅप पॉलिसीन जर येयना एक फॅमिली कोणाची कार आसतली लुना आसतली सायकल आसतली तेजी काळजां जी आसता ती तेजी गिफ्टेड कशी गाडी आसता ती तेणे हार्डवर्क करून गाडी घेतलेली आसता ती गाडी जर चालू आहा तेजे सगळे डॉक्युमेंटेशन सारकें आहा तो टायमींग जर सरकाराक पयशे फारीक करता जाल्यार सरकारान तेजी गाडी ताका रस्त्यार ना चलोवपाक जी बंदी घालता ती करपाची न्हू. ताका प्रोविजन सपोर्टींग कितें डॉक्युमेंट जाय पडटा ताका जे फिटनेस कितें करपा खातीर जर जी पॉलिसी करची पडटली ती सिंपल वेन हॅसल फ्री डॉक्युमेंटेन दवरून करपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता. सो सांगूंक सोदता की सरकाराक कंपल्सरी ना की स्क्रॅप्स पॉलिसी आहा ओल्ड गाडयांचे 15-20 वर्सां पयलीं जुने गाडी आहाय ते कंपल्सरी करपाची गरज ना. ते तांच्यांनी कार ओनर्स आहात कार ओनर्सांच्या सोंपोवपाची गरज आहा. Though the policy is not for private vehicles currently, it is subject to change continuously. Herald TV will keep you updated on the latest developments on this front. News and infotainment continues. Follow us on Twitter, Facebook and Instagram. This is Larissa Vaz signing off. Keep watching Herald TV.